मुझे नाव तुलसीदास हरी नाईक, रेलवे कर्मचारी एक सर्विसमैन जॉइन झालो रेलवे पोर्तुगेज टायमाक WIP रेलवे वेस्ट इंडिया पोर्तुगेज रेलवे 59 हांव रेल्वेन जॉयन जालो आनी रिटायर 2001 एंड ऑफ डिसेंबर हांव रिटायर जालो. खरी हकीकत सांगपाचें म्हणल्यार वयाच्या 8 वर्सांच्या आसतना म्हजे माते कडेन ओड आशिल्ली. हांव चित्रशाळेन वचून बसतालो लोकांच्या हातूंत, पळयतालो ते गणपती कशे करतात, तांचे कडेन ह्यो मुर्ती अशी जातात, म्हजे कडेन कितें जावचें ना. हांव बसून हें करप, पूण त्या वेळार हांव नकळो. जेन्ना बसतालो तेन्ना आमकां धांवडोवन घालताले, म्हजे आंगार मातयेचें उदक सुद्दां गणपती करतले आनी चित्रकारान म्हजे मारिल्लें आसा आनी घरा कडेन म्हज्या आवयन म्हाका मारला, कित्याक थंय वचता मरून, चित्रशाळेन दीसभर तूं आसा शिकना सारको, शाळेन वच, अशें करून हें करता. बरी न्ही 8 वर्सां आसतना, पूण हांव ना मनान म्हजे आसता एक हांवें ध्यास धरलो की ही मुर्ती म्हज्या हातान करतलो, एक हांवें हें धरलें आनी ती हांवें करपाक कमेंच केली. घरा कडेन हाडप माती, बोल्सान घालून माती हाडप आनी घरा कडेन ल्हान ल्हान मुर्ती करप, चवथीचो सण म्हूण करप, अशी खेळी म्हज्यान भुरग्यांक जमप, चवथ म्हूण करप, गणपती पावप, अशी म्हजी हें आशिल्ली. पूण या हांवें केन्नाय येवचें ना की म्हजी चित्रशाळा ही अशी जातली, ही कित्याक ही वडोवपाक जितली. हांव पळप त्या तरेन मुर्ती वांकडे तिकडे मोडली परती केली, मोडली परती केली, अशें करून हांवें हें केलें. पूण परमेश्वराची कृपा, हांव नकळो, इल्लो इल्लो म्हजो हात सुदारत कितें कसो गेलो म्हाका खबर ना. चित्रशाळेचें नांव म्हजे पयलीं तुळशीदासांनी बंदू आशिल्लें, पूण आतां तो ना तेन्ना आतां भुरग्यांनी हें केलें, आतां म्हजे चित्रशाळेचें नांव जगभर गाजता. सर्वांग सुंदर, सर्वांग सुंदर म्हणून आसा हे नांवान आई चित्रशाळेन वळखता. चित्रशाळेची सुरवात कशी जाली ही सांगपाक एक शेट आशिल्लो, वामन शेट लोटलीकर म्हणून कालतान माजोड्या कालतान रावतालो. ताणें 7 गणपती तांच्या सोनाराचेच गणपती करतालो. अकस्मात ताका देवाचो आपोवणो आयलो, तो गेलो आनी ताचो पूत जो आशिल्लो तुकाराम म्हणून, ताणें म्हजो लग्नाचो आनी ताचो म्हजो परिचय आशिल्लो. तो म्हणलो आपलो बापूय गेलो, कितें करतालो गणपती, 7 गणपती कशें, आरे ताका कितें हें करता, वच मडगांव 2 शाळा आसात, वच हाजे 3 आनी ते 4 7 गणपती घेवन यो. पूण खरें सांगू चमत्कार असो जालो, म्हजी बाय थंय उबी आशिल्ली आनी ती जाणां आशिल्ली हांव गणपती भायलो हें करून हांव रंगयतां हें करता ती खबर आशिल्ली. तिणें चट करून म्हणलें, कितें तूं आमचो गणपती थंय रंगयता करता रंगयता आनी हाडटा, तागेले 7 गणपती हांकां कर आनी दी न्ही. पयलीं म्हाका गणपतीचो ही आवड आशिल्ली, तातूंत तिणें हें करता म्हजें मन कित तरी जालें आनी कंप्लीट मायंड म्हजो चेंज जालो. बरें म्हणलें तूं 2 गळे हाडून दवडय हांगा. ते 7 गणपती त्या वर्सा हांवें केले, ते 7 गणपतीची चर्चा अशी जाली, आरे वामन दाद गेलो मरे, हे गणपती कोणें केले. Thank you.
म्हाका लोकांनी फुडें व्हेला. हांव चित्रकार म्हूण हांव मेरयना, हांव कलाकार म्हूण मेरयना. हांव नाटकान पार्ट करतात सगळ्या करता, दिल्ली प्रायत केल्या, राजस्थानांत प्रायत, सगळे कडेन हांवें कर्नाटकान पार्ट, मौलाली गेला, सगळे कडेन हांवें हें केलां. पूण हांव स्वताक येता, आय एम व्हेरी सिंपल मॅन. हांव अजूनय शिकतां. म्हाका कोणेय तर कलाकारान येवन म्हाका सांगलें हें अशें तर म्हाका तें पडटा, ताजें हांव निरीक्षण करतां आनी अशेंच करून हांव मुखार गेलां. फक्त म्हगेलें हें कला ही लोकां मुखार लोकांक आवडटा आनी लोकांक आवडटा आनी लोकांच्या आशिर्वादान ही चित्रशाळा मुखार वता. आज म्हजे चित्रशाळेन भुरगीं व्हड जाल्यात, भुरगेंय म्हाका आदार दितात. ते आतां म्हगेलो व्हडलो पूत फायन आर्ट्स केला, प्रवीण नायक, तो दोळे करता. म्हगेलो दुसरो पूत प्रवीण व प्रितम नायक रंगकाम चड तो करता. खरी तर म्हजो भाव आशिल्लो, ताणें म्हाका आदार दिलो. शशिकांत, म्हजे बायलेन म्हाका आदार दिलो तेन्ना म्हजें भुरगें ल्हान. कामगारांनी काम केलें, अवश्य तांच्या मोबदलांत म्हजे गणपती जवळ जवळ थंय 350-400 गणपती जालो. सांगपाची गोश्ट म्हणजे जी म्हाका रेल्वेन सुद्दां प्रमोशन मेळ्ळ्या ती गणपतीन दिल्यात. हातून हे हातून चमत्कार आसा, कळ्ळें? खरें श्रद्धेन ही माती हांवें हातान घेवन, पयशाचे केन्नाच हांवें पळयना, माती हातान घेवन ही मुर्ती म्हज्या हातान तो परमेश्वर जी पार्वतीन तपश्चर्या करून जे हें करून हे चिकल तेज्या आंगा जावन ते चिकलाचो गणपती केलो, त्या आराध्य दैवत आयज त्रैलोक्याच्या आराध्य दैवत आज सगळे देव मानतात, लोक मानतात. हातूंत कितें तरी आसा. आज म्हजे गाळेन अशी परंपरा आसा, गणपती व्हरपाक पळोवपाक येनात थोडे. कोमान, रिवणा अशे कांय गांव, जायते गांवांनी अशें आसा. खंय रे म्हगेलो कुठ्ठाळे हांगा शिरोड्या अशे येतात, खंय रे म्हगेलो गणपती. तांचे सायजीची मुर्ती आज करून हांवें दवरुपाक जाय आनी तांकां 100% गॅरंटी आसता की आपली मुर्ती थंय आसा. कोविडाक लागून मातसो इल्लो मार जालो, पूण ताजे बरोबर कितें जालां, लोकांचे परिस्थिती प्रमाणे गणपती ल्हान जाले, थोडे घरान पायले, तांचोय अनुभव आयला. परूंक आमचेर असो लोड जालो कोवीड नॉर्मल हें जातकीर, परूंक 2 फुटांचे गणपती ल्हान आशिल्ले, ते व्हड करचे पडले, लोड भरपूर आयलो, पूण देवान तें करून घेतलें. आज म्हजे कडेन 12 सार्वजनीक गणपती आसात. पुलीस स्टेशन मडगांवचो एक गणपती म्हजे कडेन आसा, वास्को पुलीस स्टेशनचो गणपती म्हजे कडेन आसा, आनी सिद्धी विनायक युवा मंडळ रुमडामळ. आज ते भुरगे तांची मुर्ती आज कितली वर्स जाली तांची. घरोवन घरी आज मातेचे गणपती जे चलताले त्या जाग्यार आज रेडीमेड जाला. बरे बरे चित्रकारांनी आज कळ्ळें, ज्या कर बरे आमचे गोंयचे कर, आय एम प्राउड ऑफ गोवा कलाकार. कित्याक आयज गोंयचे कलाकार जे कितें पळय करतात न्ही, ते अपुर्वायेन करतात, ताचें मन लावन करतात. म्हजे भुरगेपणान सुद्दां हांव पळयतालो, पूण आतां कितें जालां, त्या भुरगे कलाकारांनी आज मातयेन हें करून ज्या भुरगेपणाक शिकयलें, ते भुरगे सुद्दां आज मातयेन हात घालपाक तयार ना. कित्याक हें सिजनल वर्क जाता म्हणटा. आज कितें आसा, लोकांक जाय तशें आज करूंक जाय. आतां प्लास्टरची मुर्ती व्हड, येदी व्हडली मुर्ती दोग जाण उखलतात कांय न्ही करून, पूण ती मातयेची मुर्ती उखलपाची आज परिस्थिती लोकांची ना, तितली हें ना. म्हणून आतां आमी कितें करतात, आतां मातयेची मुर्ती करतात, कातो केन्नाच आमी घालनाशिल्ले, आतां कातो घालतात. गोंयची कातो घालून कित्याक ल्हव जाता, माती कमी लागता आनी गणपती ल्हव जाता.
उखलपा मेटा वो आता गणपति दोग जान उखलू शकता वो दोग जान उखलून हंगसली मूर्ति थे उर शकता पुण ही बरी नाटी आसत चौग जान जाए गोयची माती वापरले खूब वर्ष पळयला हे पाड्याची माती मड जायते कडे आमच्या गोयची माती खरोखरच घट्ट माती म्हणतात तर म्हणजे काय तर गोयची माती आमची पण गोयची मातीन भीतर फातर असतात कितें बरें काम केलें फातर वयर सरता फातर वयर सरता आनी मागीर जें काम कितें आतां इतलें लीप पळय काम पळय केलां आतां फातर वयर सरलां काय ना खंय क्रॅक दाखयता हें करता तें भरून काडटा म्हूण नाका आतां इतली कला बरी दाखोवन कांय व्यर्थ वता म्हणून आमी आतां कितें केलें भुरग्यांनी हें आतां हें केलां आतां मॉडलिंग क्ले म्हणटा ताका ही मॉडलिंग क्ले न्ही ही स्टॅच्यू करपाची आमचो दयानंद बांदोडकर आमचो आज पयलो चीफ मिनिस्टर आज गोंयान जावन गेलो ताजे सुद्दां स्टॅच्यू ह्याच मातयेचो केला आनी ताजेर मागीर मोल्ड काडला आतां ही माती जवळ जवळ 600 रुपया सुमार ते पडटा 40 किलाचे ही भावनगरची माती गुजराताक तयार जाता हें जाता आनी तांचे पावडर तो मुंबय येता आनी मुंबयच्यान ती सगळे कडेन प्रेस जाता आनी हांव आतां ही महाराष्ट्रांतल्यान माती ही बांदे साकून हांव हें हाडटा ट्रान्सपोर्ट लागता आज बांदे साकून हाडटाल्या जवळ जवळ 6000 सुमार ट्रान्सपोर्ट जाता एक पोते तर 40 किलाचे हाडयता ते पोते 600 रुपया पडटा दुसरी माती म्हगेली तांबडी आसा ती माती हांव कुन्नूर गोकाक गांवची माती आसा 4000 रुपया टन जी फाटल्या 2 वर्सांनी 2.5 रुपयांनी टन आशिल्ली 2.5 हजारांनी टन आशिल्ली ती आतां 4000 टन हांवें फोन केलो 4000 न्हय वो आमचे कडेन घेवन जातात कोल्हापुरा वयताले 3000 रुपया टन ट्रान्सपोर्ट ना तो म्हगेलो घालपी रेगुलर तुमी असं करा भाडें कितलें 7500 भाडें आनी 2 टन माती घातल्या कितें जाली 4000 4×8 8×7 हे ताजे बरोबर तुमी म्हणालो 4 टन घ्या 8500 भाडें जावं तूं 4 टन माती हांवें हाडल्या उडयल्या ट्रान्सपोर्ट 8000 8500 फारीक केल्या 24000 अशी माती गव्हर्मेंटान चित्रकारांक खूब सहानुभूती दिवची पयशे सहानुभूती न्ही म्हाका मानधन मेळटा 25000 मेळटा ही सहानुभूती न्ही ताजेर चित्रशाळा जायना जें मॅटरियल कितें लागता रंग कितें लागता हाजेर आमकां कितें मुर्तीकारांक कांय सवलती हें करून कन्सेशनल हें दिवन मुर्तीकारांक गरीब खेडेगांवांत बाळ जायते थोडे थोडे मुर्ती करतात 100 करतात 150 करतात 200 करतात असले मुर्तीकारांक आज ताणें सहकार्य दिवचें आनी ही प्रगती कितें जाय म्हाका दिसता केन्ना चित्रकार आज परते माती कडेन वळटले मातयेची मुर्ती घडयतले आनी लोकांचे दारांत आज प्रत्येक वर्सा मातयेचे गणपतीच पुजेक लागतले हे कन्सेशनल रेटीचेर तर आज तर मुर्तीकारान आज तर ते सरकारान गोवा सरकारान आमच्या जर तर दिलं तर जायत ताका कंडिशन घालून दियात त्यांचे कडेन ते करून घेयात हे गव्हर्मेंटाक करपाक सिद्ध आसा आतां येतात हांगा नांवां घालतात वतात तुमची बुकींग तुमी केन्ना करात ही मुर्ती आपल्याली हक्क तांकां आसा चित्रशाळेंत ते अधिकारी आसा जरी तरी चित्रशाळाचे मुर्ती हांव घडयली तरी हक्क तांचो आसा की ताणी म्हाका चित्रकार म्हणून मुखार व्हेला चित्रकार म्हूण लोकां मुखार ताणी हें केला आनी परमेश्वराची कृपा आनी तांचो आशिर्वाद आज पर्यंत तांचो म्हजेर आसा तर म्हाका फाटल्यान पळोवपाक केन्नाच पडचें ना हें हांव मनांतल्यान सांगता.